केश आहे तुम्ही बरे आहे ना आम्ही बरे आहे चंय हांव आनी बरो पावस पडटा सारको आयज पडला आतां देन परसो म्हणटा बरो पडला पावस आनी शेणोनूय आहा घरा आयज गेले ना ट्युशन आमी मातशें आड पळोवली जिवा बरें ना म्हणपा लागलो तो शेणान स्कुला सावन की राव म्हणलें आनी आतां कोत्ता चयता खावपाक कितें कोत्ता मागीर शेअर कोत्ता ओके जारां घायला आनी उदक घायला ग्रायंड कोत्ते चोय जालें मुगेलें आतां हितूर साकर एड कोत्ता शुगर ग्रायंड करपा देखून जाता हांव साकर घालून तुमकां जाय तितू घालपाची थोडी सॉल्ट बरें मिक्स करपाचें आनी हें घाता सोय नाल्लाची सोय कांतिलें तीन थोडी सोय घाता म्हाका जाय तितूली क्वॉन्टिटीचें तुमगे घालपाच्यो तुमी ग्रायंड करता आसतना घालपा जाता बेश्टे एश कोन्नूय घालूंक जाता ओके आनी 1 एग हाफ एश घायला हें ओके फूल कोकोनट न्हू ओके ओड्या हाफ घायला आनी 1 एग ओके बरें मिक्स करून घेता चोय मगे रेडी इतल्यान दवरलां ओके अशें करून पातळ बरें मिक्स केला सॉल्ट शुगर टेस्ट वायज घाले आतां फ्रायींग पॅन दवरलां बरें गरम करता पयलें आनी मागीर ऑयल घातलें डोसा कोत्ताय ते भाशीच त्यो पयलीं लोड म्हणटाय सो हें पयलीं बरें गरम जायन दी चोय आंबाडे हेंची रेसिपी येता तुमकां आंबाड्यांची गरम जालें आतां ऑयल घाता असो दोल गेला हेचो तेज्यान घाता अशें करून घायल्यान बरें अशें करून मागीर आतां तें स्प्रेड करपाचें ओके न्ही वयल्यान कावर केल्यान स्लो फ्लेमीचेर कोत्ता आतां सगळें सो एक जालें मुगेलें आतां आनी घाता सो पोतून अशें करून कावर केलें तें जालें मुगे सडोल्यो केले आनी लास्ट रावंड चोय जालें मगे आतां आमी च्या पिताय ब्लॅक टी कोता आनी पिताय मागीर मेळटा ओके ब्लॅक टी रेडी आनी आतां शेनॉन रेडी च्या पिवपा न्हू रे कितें खबर शेनॉन केसो आहा तूं सांग किशें काय विचार मरे आतां च्या पिताय आनी मागीर मेळटा ओके गायस तेच बी जालो आमगेलो फ्रायज बी जाली च्या बी जा नोडो पिवन सगळे मागीर गेली न्हावपा बी आनी आतां तेच बी जालो सो आमी सोमती स्टडीज करपा मातशें बसतली बाब जेयता एक जेम सांगेला आनी हो सारको सिंपल ब्लॉग गेलो आयचो कितें केलें तें टी टायम तें शेअर केला आनी तितून ते मागीर क्लिपिंग शेअर हें कोताले विडियोज तें कितें शामिरान कांडालो ते शेअर कोता ओके चोयल्या जालें तुमकां लायक जाता जाल्यार तुमगे फ्रेंड्स फॅमिलीको शेअर कोराय आनी कमेंटां सांगाय विडियो केश जालो ते आनी ते आंबाड्या हांवें तुमकां दाखयले ते जावं रोस कोत्तोले आंबाड्यांचो आनी एक रेसिपी करपा आहा चयता कितें जाता तें फाल्यां मागीर परवा नेक्स्ट ब्लॉगान येतोले ही रेसिपी ओके रावय आनी चोयय मागीर मुगेले आनी बेल आयकॉन प्रेस कोराय अजून कोण केलें ना तेमी
तुमकां नोटिफिकेशन येतले विदाउट दॅट तुमकां ते विडियोजूय मेळपा नाय सर. ओके सो सगळें सबस्क्रायब केलें तितल्यान चोयताय तितले आमगेले ब्लॉग्स. थँक्यू सो मच. हांव काय नासतना वन एंड ऑल थँक्यू. ओके टिल देन बाय, टेक केअर, लव यू, सी इन माय नेक्स्ट व्लॉग. बाय, गुड नाईट.